सालुवीस परिगणित विश्वविद्यालय कोंगणी संस्थो सादर करता विस्नार मोतयां कोंगणींतल्या विस्नार पुस्तकांची परिचय. ह्या अंक्यान तुमच्या मुखार प्रस्तुत करचो बूक जावन आसा हरद्यार कुरीस आनी रीद. बरयणार A.T. लोबो. परिचय करून दिता डोनाल्ड पिरेरा. A.T. लोबोन लिखिल्ली हरद्यार कुरीस मिनी कादंबरी वेगवेगळ्या कारणांक लागून म्हाका पसंद. ही एक मोठवी काणीच तरी सकडी वरसून बरोवच्या A.T.च्या स्वभावान ही एक सुदीर्घ काणी जाल्या. पयले फावटी वाचतना विशेष अनुभव दिल्ल्या ह्या काणयेंत येवचो प्रधान पात्रच वाचप्यांचो फेवरेट. तो एक असहायक भुरगो अनाथ जावन लोकांच्या हातांत पडटा. वेगवेगळे जण ताका कशें चलयतात म्हणलेंच ह्या काणयेचें थीर. एक मुक्त कान आयकनातलो, उलोवंक येनातलो, तशेंच कितेंच समजून येनातलो हो अमायक भुरगो लोकांक उपकार असो जाता. जात धर्म नेणासलो तो सर धर्मांच्या लोकांची मजत करता. ताच्या जिणे मुखांत्र बरोवप्यान समाजाचे हाणेबरप प्रस्तुत केला. लोकांचें बरेंपण आनी खोटेंपण ह्या एका मुग्ध पात्रा मुखांत्र A.T.लान सादर केला. काळ आनी सामाजीक वेवस्थेचे अप्रतिम प्रदर्शन हातूंत आसा. देखून ही एक यादगार आनी सार्वकालिक काणी म्हणून म्हजी पातयेणी. 25 वर्सां आदीं वाचतना हरद्यार कुरीस काणयेन म्हाका विशेष अनुभव दिल्लो. अशेंय एक काणी आसता गी म्हणून विजमीत पावल्लो. फाटल्या वर्सांनी जायते फावटीं ती वाचल्या. सवय कन्नडाक अनुवादीय केल्या. मनशापणाक तशेंच मनशाच्या कठीण स्वभावांक ही काणी आरसो धरता. सुरविलें घाटाचें चित्रण, मंगळुरी क्रिस्तांवांनी घाटाक गेल्ल्याचें कारण, काफये तोटांची गजाल, तवळची आर्थीक आनी सामाजीक परिस्थिती, नैसर्गिक संगत्यो, संचार वेवस्था इत्यादी लेखाक विवरिता. कशें वक्तानातलेल्यो पिडा मनशाकुळाचो संहार करतात म्हणलें मार्मीक रितीन पिंतरायलां. त्या पिडेक बलिपशू जावन अनाथ जाल्लो बेजमी म्हणलो भुरगो घाटांतावन कोडयाळ पावोन, बंगल्यातावन रस्त्याक पडोवन, सेंट्रल मार्केटीच्या परिसरांत 10 जाणांच्या हातांत सोडून बावलेपुरी वाटसो तो बोम्मा जाता. आनी प्रायन वाडोवन येताना ताचे तावन उदेंवची साहसां आनी क्लायमॅक्सांतले भिरांकूळ सन्निवेश वाचप्यांक कळयता आनी रडयता सयत. हरद्यार कुरीस म्हणलें टायटल कित्याक दिलां म्हूण कळचें निमाण्या वाक्यांतच ही बरोवप्याची एक विशेष तांक. A.T. लोबो वर्णुंच्यांत आनी हर विवार दिवच्यांत नांवाडला तरी ताच्या साहित्यांत वास्तविकतेक चड स्थान आसा. ब्रिटिशांच्या आडाळत्याच्या आजीक 100 वर्सां आदल्या काळाची काणी ही. कोडयाळचें दर्शन अपुर्बायेन दिलां लेखकान. अव्वल कथानायक असो पात्र, अद्भुत गणितां, दरबस्त पात्र, रोचक सन्निवेशां आनी इल्लीशी चरित्रां हें सर्व हरद्यार कुरीस एक श्रेष्ठ काणी जावंक कारण. हाचें क्लायमॅक्स मात्र भोव भिरांकूळ, पूण त्या वरवीं वाचप्याक दोखो बसना. बागार बोम्मा जाल्ल्या बेजमीचेर अभिमान उदेता, गौरव चडटा. अखेरीक लोकांन उसारचें तीर्पूस ताच्या व्यक्तित्वाक साक्ष दिता. हरद्यार कुरीस कोंकणी साहित्यांतलें एक आमोलीक रत्न म्हूण खंडीत सांगेत. खचित जावन हरद्यार कुरीस एक सार्वकालिक कृती, एक आमोलीक साहित्यीक कृती मनशाचें आनी मनशान जियोवच्या समाजाचें प्रतिरूपच जावन आसता. सामाजीक वेवस्थेंत कसलेंय सुद्राप, बदलावण वा आधुनीकरण येवं दी, पूण हर काळार समाजेंत जियोवचें मनशांनीच म्हणलें विसरनाये. शेक्सपियरान सांगलें तेंच. ताणें आपणाचें नाटक शतमानांभर प्रस्तुत जातले आनी सार्वकालिक जावन उरतले म्हणून सांगल्याचें कारण तेंच. कित्याक म्हळ्यार ताणें रचलेले पात्र मनशां मदलेच पवित्र धर्मग्रंथांनी, पुराणांनी वा भुरग्यांच्या काणयांनी आसचे पात्र संवसारांतल्या मनशांचेच प्रतिरूप जावन आसात. A.T. लोबोनी ह्या काणयेंत समाजांतल्या व्यक्तींकच पात्र जावन रचल्यात. थंय हांगा जावची जाल्लीं घडितांच काणयेंत विणल्यात. बेजमी वा बोम्माचो पात्र एक रूपाक जावन वळटा. ताचे मुखांत्र एकेकच पात्रांचें व्यक्तित्व अनावरण जाता. दुबळीकायेक लागून घाटाच्या म्हणजे तेदनांच्या कराळ परिस्थितींत ताचें कुटाम तोटाक वावराक वेता. क्रूर पिडे निमती
ताची म्हणली सर्वां मरतात. केप्पो मोनो आनी बुध वा ज्ञान नातलो फकत 6 वर्सांचो भुरगो तो वाटेर पडटा. फकत पोटाची भूक मात्र शिवाय हेर कितेंच कळीत नातलोलो तो असहायक चेडो गत आदार नासतना घरांतलो रस्त्याक देंवन दिशा नातलेल्या कुशीन चलोवन उपरांत बैलाच्या गाडयेर घाट देंवन कोडयाळ येवन पावता आनी ताच्या सुदीर्घ जिणयेंत दरबस्त पात्रां संगी रेवडोन मिसळून त्या मनशांचें खरें व्यक्तित्व भायर पडशें करताने ती तांत्रिकता एटीएलाच्या लिखणेची एक विशेष तांक. हरद्यार कुरीस काणी साबार विशयात आपता, तरी अंतली प्रमुख संगत म्हळ्यार ह्या काणयेंतले थरावळ पात्र. गाडयेगार पिंताम, सावकार तेल्ली साब आनी ताची पतीण लेतीबाय, जी एकामेका विरोध व्यक्तित्वाची, कुद्रोळे अंगडीचो मापळी, व्यापारिस्त नरसिंहापाई, केलशी कांताप्पा, ती भिकारीण, इस्कॉलाची भुरगीं, वाटेंतले पारपोळ भुरगे, परिसरांतलो लोक, सैरिकाच्या आदर्शांतले बाळशें, मात्र हांतले पात्र न्हय. त्या काळाचे परिसर, कोडयाळ्यांतल्यो गजाली, सेंट्रल मैदान, टेंट सिनेमा, कुस्ती इत्यादी वाचप्यांसंगी संवाद चलयतात. ह्यो सर संगती प्रमुख जावन मनशाचें व्यक्तित्व, कराळ मुकामळां, स्वार्थ, आबलेस, कपटपण, निम्न वर्गाचेर करचें शोशण, असहायकांचो दुरुपयोग आनी तांचेर जुलूम चलोवचें, विपरीत स्वार्थाक लागून हेरांक कश्टूंचें, दोगदूंचें इत्यादी हरद्यार कुरीस मनशाकुळाचेंच अप्रतिम दर्शन मनशाक साक्ष दितात. बोम्मान आपणाकच लोकांक समर्पण दिवचें, थोड्यांनी ताचेर बिरमत दाखोवचें, थोड्यांनी स्वार्था खातीर गळसूंचें, भुरग्यांनी सयत ताचेर जुलूम चलोवचें, ओडांनी केळकुळां करचें. आपल्या कितेंच ज्ञान नातल्या पूण दडंग जिवा मुखांत्र ताणें कुस्तेंत कोडयाळगारांचो मान उरोवचें, उज्यान भस्म जाल्ल्या घरांत रिगोवन बाळशाक वांसोवचें, अमूल्य वस्तू हाडच्यो. हीं दृश्यां एका अद्भुत सिनेमा परी वाचप्याचेर प्रभाव घालतात. वयर उल्लेख केल्ले तसलीं घडितां खंयसरी केदाळय घडयत. काणयेंत येवचे व्यक्ती आमच्या भोंवतणी आसयत. देखून ही काणी सार्वकालिक म्हणटा हांव. जशें येदोळूस सांगलां, हरद्यार कुरीस एक क्लासीक काणी जावन कोंकणी साहित्य संवसारांत परजळटा. तांतल्या विभिन्न आनी थरावळी गजालींक परिगणन केल्यार ही एक काल्पनीक कथा न्हय, बगार मंगळुरी समाजाचेंच दर्शन म्हूण भोगता. चारित्रीक नदरेनी ह्या काणयेक महत्व आसा. भौगोळीक संगती तांत आटापल्यात. एका पात्रा मुखांत्र सर संगती लेखाक सांगून वेता. अव्वल पात्रीकरण ह्या काणयेचें आनी एक वडपण. वाचल्ले तितली चड आप्त जावची ही काणी कोंकणी साहित्याक बळवंत बुन्याद घाल्लेल्या मालगड्या साहित्यां पैकी एकलो जावन आसच्या एटीएल लिखणे नांवाच्या एटीलोबन कोंकणीक अर्पिल्ली सुंदर कृती. वेळगडी, तूं बरो जा, देवाची कुशी तसल्यो लांबदीक आनी अत्याद्भुत कादंबरी रचून कोंकणी साहित्य क्षेत्र ग्रेस्त केल्ल्या एटीएलान हरद्यार कुरीस मुखांत्र मोठ्यो काणयोय कितल्या तीव्र तरान बरोवयेत आनी परिणामकारी साहित्य रचयत म्हूण दाखोवन दिला. वेळगडी कादंबरीक आनी हरद्यार कुरीस काणयेक थोडी साम्यता म्हणजे सिमिलॅरिटी आसा. वेळगडींत सुकोवन गेल्लें जुबेदा म्हणलें मुस्लीम भुरगें जैनांच्या हरिराजागेर जमुना जावन वाडटा आनी ती ते दिवड महाकथा ह्या चलयेच्या पात्राक फाटीचो कोणो जावन वाडोवन वेता. हरद्यार कुरीस काणयेंत बेजमी म्हणलो क्रिस्तांव भुरगो लोकांच्या कुस्तार वाडोवन जात धर्म नातुल्लो बोम्मा जावन जियेता. ही काणी ह्या चेरक्याच्या पात्राचेरच घडल्या. हे दोनी पात्र असहायक पूण तांच्या असहायकते मुखांत्रच अद्भुत काणयो घडिल्ल्या एटीलोबोची बर्पा तांक निजायकी अद्भुत. एक बरें साहित्य मनशाच्या जिविताक आरसो धरता. काळ पिंत्रांच्या सवय मनशा कुळाकच साक्ष दिवचें काम साहित्य करता. हरद्यार कुरीस तसली एक क्लासीक काणी. हरद्यार कुरीस एक बरोवपी जावन म्हाका भोव आवडिल्ली आनी म्हजेर प्रभाव घाल्ली कथा. पात्रीकरणाची श्रेश्ठता, दृश्यां पिंत्रांची सोबाय, प्राकृतीक गजालींचें वर्णन, भावनात्मक गणितांची पिंत्रावणी, संभाशणांची ग्रेस्तकाय आनी आपल्या दोळ्या मुखारच सर उगडटा म्हणले परी वाचप्याक भोगचे परी बरोवची श्रेश्ठ कला ह्या साबार संगती वरवीं ही काणी आमकां वास्तवीक संवसाराकच आपोवन व्हरता तशें भोगता. कथानायक बेजमी म्हणजे बोम्मा सुरवेर बिरमत उपजयता.
आवयच्या मरणावरवीं ताणें बुकचे आटे विटे सहज रितीचे बुकेचे मोल कसले म्हणून ताचे मुखांत्र सादर केली रीतच अद्भुत उपरांत तो व्हड जातस उलोवंक कळीत नाटल्यारी बुध वा बुधवंतकाय नाटल्यारी एक परोपकारी जीवी जावन तो सगळ्यांच्या गरजांक पावता आनी निमाणें ताणें करचो सॅक्रिफीस मात्र वाचप्यांच्या दोळ्यांनी दुकां हाडयता. कोंकणी साहित्यांत उदेल्ल्या अद्भुत पात्रां पैकी हो एक जावन सोंपता. हेर पात्री परिणामकारी आसात. बैलाच्या गाडयेच्या पिंतामाचें बरें मन बेजमीक कोडयाळाक हाडटा, पूण धनीने मुखार पिंताम असहायक जावन बेजमीक तो होगडायता. थोटा सावकार तेल्ली साब एक प्रामाणीक नितीवंत आनी गनादीक पात्र, पूण ताच्या गैरहजेरेंत व्यतिरिक्त घडटा. नरसिंहा पायी कांतापतसले बोम्माक आधार खांबे जातात. मोदें येवन वेची भिकारी स्त्री पर्यंत मनशापणाचें महत्व शिकयता. नकारात्मक पात्री हातूंत आसात. तेल्ली साबाची पतीण लेत्तीबाई एक आबलेशी मात्र न्ही, धरून काळजाची व्यक्ती. पयलें ती बेजमीक दग दिता, आटापूंक सकनासतना ताका ती रस्त्यार उडयता. तिचो स्वार्थ मनोभाव उतार प्रायरी माजवना. उज्यांत हुलपून आसच्या घरांतलो तिचो भांगाराचो कुरीस तिका चड म्हत्वाचो जाता शिवाय होम्माचो जीव न्ही. काणयेंतले हर पात्र आमच्याच जिवितांत फूट जाल्ले वा जावेत तसलेच. चार गांव बोलल्यांक तशें समाजेंत सूक्ष्म नदर घाल्लेल्यांक हरद्यार कुरीस काणी खंडीत जावन वास्तवीक संवसाराचेंच प्रतिरूप म्हणलें समजता. काणयेंतलो काळ वेगळो जावंक पुरो, पूण मनशाचें बरेंपण तशें खोटेंपण, बिरमत वा कर्मीपण ह्या काणयेंत बरेंच पिंत्रायलां. बेजमीत आसलेल्या एका मुग्ध असहायक पात्रा मुखांत्र समाजेंतल्या लोकांचें व्यक्तित्व आनी खरें रूप अनावरण केल्ली रीत एक श्रेश्ठ कला. ह्या खातीर ही काणी आनी ताचो रचणार येटिलोबो वाचप्यांक मोगाचो जाता. एक बरोवपी जावन बरपांत बद्धता अशें जे म्हणल्या तत्वाक हांवें पाती येवंक आनी तें पाळूंक येटिलोबोची ही काणी म्हाका एक स्फूर्ती जाल्या म्हूण खंडीत सांगता. आयच्या पिळगेन खंडीत जावन ही काणी वाचिजे. पयल्यान पयलें कोंकणी भाशेची सोबाय आनी ग्रेस्तकाय हातूंत धाराळ मापान पळोवंक मेळटा. आदल्या काळाचें जिवीत कशें आशिल्लें, एका काळार आमच्या मलगड्यांनी कसले दीस फुडकरन कितले कश्ट सोंसल्यात म्हणलें कळीत जाता. त्या भायर काणयेंतल्या गडितां आनी पात्रां मुखांत्र मनशाचो स्वभाव, मनोभाव, व्यक्तित्व खंयच्या रितीन आसूंक साध्य आसा, खंयच्या परिस्थितींत कोण कशें स्पंदन करता, कोण कसली प्रतिक्रिया दिता म्हणलें सोंप्या रितीन समजूंक जाता. उलोवण्यांतच एका व्यक्तीचें नीज रूप, भितरलें आनी भायलें व्यक्तित्व जाणा जावची विद्याय ही काणी शिकयता. तुमकां एक विशय सांगाजे, तो जावन आसा ह्या काणयेचो काळ. ही काणी लेखकान 100 वर्सां आदल्या काळाचेर पिंत्रायल्या. तेन्ना ब्रिटीश राज चलतालें, लोक दुबळेगायेन जियेतालो. आतांचे परी तेन्ना संपर्क आनी संचार सुविधाय नातिल्ली. तेन्नाची वाहनां म्हळ्यार बैलाची गाडी आनी घोडे मात्र, ते वयल्या वर्गाच्यांक मात्र सीमीत. थोड्या लागीं सायकलां आसलीं जावयेत. लोकांक शिकापी भोव उणे, उद्योगाचे अवकाशय उणे. ब्रिटिशांनी गटार काफयेची च्यायेची तोटां केल्या उपरांतली वाडावळ आनी बदलावण कोंकणी क्रिस्तांव समुदायाक त्या वरवीं लाबुल्लो अवकाश आनी फायदो इत्यादी गजाली समजताना एका चारित्र्याच्या पाठपुस्तकांत शिकयत जाल्ल्यो संगती ही काणी आमकां विवरायता. आज गांवार जावं गटार जायत्यो सवलत्यो आसात. जिवीत सलीस जालां, पूण ही सवकासाय प्राप्त जावच्या फाटल्यान मलगड्यांचे परिश्रम आसा, तांची सेवा, त्याग आनी सॅक्रिफीस आसा. वैज्ञानीक क्रांतीचो फळ आयच्या काळार आमी जोडटा, पूण आदल्या काळार वैद्यकी चिकित्सा कितली विरळ आशिल्ली आनी ताचो परिणाम कितलो भिरांकूळ जावन आसलो म्हणलें ह्या काणयेंत लेखकान पिंत्रायलां. निमाणें सुललीत रितीन वाचून वरची हरद्यार कुरीस काणी निजायकी, भोव गूंड अर्थाची आनी तीव्र भोगणांची काणी. भोव मार्मीक रितीन लिखलेली ही कृती हर वाचप्याक एका ना एका कारणा खातीर आप्त जाता. असली एक अव्वल काणी रचलेल्या येटिलोबोक कोंकणी समाजे तर्फेन दिनवास पाठयता. देव बरें करूं.